पवित्र वस्तू काढून सुण्याक घालू नाकात आनी तुमची मोत ह्या दुकराच्या फुड्यान उडोव नाकात. म्हणटच हेरांनी तुमकां केलेलें जाय तशेंच तुमी तांकां करात. समूर्त आनी बाकणार म्हणजे हेंच. अशीच दारवंटांतल्यान भितर सरात, कित्याक गोठ्ठारांक पावयता तो दारवंटो रुंद आनी तो मारोग विस्कोळ आनी तांतल्यान वेता तो लोक पुस्कोळ. जिविताक पावयता तो दारवंटो कितलो म्हूण अशीर आनी तो मारोग कितलो म्हूण कठीण आनी भोव थोड्यांक तो मेळटा. पळय बाबड्यानो, दुसऱ्यांनी आमकां केलेलें जाय तेच भशेन आमी दुसऱ्या समय करुया. दुसऱ्यांनी आमचो मोग केलेलो जाय, आमी दुसऱ्यांचो मोग करुया. अशीच दारवंटांतल्यान भितर सरात. पळय बाबड्यानो, जायते फावटी सगळींच वय म्हणटा म्हणून आमी वय म्हणूंक जायना. सगळींच वय म्हणून वायट रस्त्यांतल्यान वेतात जाल्यार आमी त्या रस्त्यान वेचचें न्हय. जेजू दाखयता तो रस्तो स्वताचो, अशीर तो. थोडो लोक तातूंतल्यान वेता, कोश्ट पडटात, त्रास पडटात, पूण हो दारवंटो आमकां स्वर्गार पावयता. त्या पासत कोश्टाचो दारवंटो, कोश्टाचो रस्तो हो, कोश्टाचें जिवीत तें, तरी पूण स्वताच्या रस्त्यान आमी चलुया. जायतें भोगचें पडटलें, पूण स्वर्गांत आमकां आसरो मेळटलो.